एका एका मनशाक दोन दोन चार दिता म्हणून तांकां हांवें कितें सांगलें आता एप्लिकेशन बरयला आहे तो तेन्ना टावन प्लॅनर हेंचेर कोर्टान हायकोर्टान वयचें पडटा तांकां आनी इतर कोर्टान वयचें पडटा आनी हे कोर्टान उबे रावता तेन्ना त्या ऑफिसान कोण नासता तेन्ना हांवें हेंकां रिक्वेस्ट एप्लिकेशन बरयलेलें आसा जेन्ना ऑफिसर जेन्ना थंयसर नासता न्हू ताका लागून दुसरो ऑफिसर कोण येना फुडें थंयसर आसपाक जाय की कोण आमचो गोंयकार येयलेलो आसा तो परतून वचूंक पावना ताका लागून ते प्रोविजन तांकां करून सांगला आमी येयले कित्याक लागून गोंयचे आमचे शिवोलेचे लोक रावतात बार्देस तालुक्याचे सगळे गोंयच्यान जेन्ना लोक जेन्ना येतात हांगा पण बाजारात पण भाजी जर विकता आणि ती बाबी जाणटी जर थंय एक माझा प्लॅन मातसो एप्रूव करून दिले तेजे कितें जाला काय म्हणून दिसाक ती 1000 का 500 थंय जोडटा न्हू ती वाटे ते सांडून ती येता एका बशीक खर्चो सोडा पिवपाक खर्चो चाय खर्चो तो जावंक पावना म्हणून आमी गोंयचे लोक ते बारीक बारीक जे आसा आनी बरे मोगाचे लोक केन्ना कापानात ते पूण ताका आमचे गोंयचे भुरगे जर आमच्या गोंयच्या लोकांकूच त्रास करता जाल्यार ते आमच्यान पळोवन वचो कित्याक लागून मिनिस्टर जे आसा न्हू हे 5% जे आसता आनी मिनिस्टर लोकांकडे आमी वचोंक पावना आनी हेंचे कडेन डायरेक्ट येवपाक जाय मिनिस्टरांचे जाला कितें तेची फायल मातशी आडोवन दवरले ते लोक कितें करतात मिनिस्टरांचे किंवा एमएलएचे दारान वयता ते जावंक पावना मिनिस्टरांची कामां हे दिल्लीन तेंचे कामां जायना पण गव्हर्मेंट प्रत्येक स्टाफ जो आसा न्हू गोंयांत जितले गव्हर्मेंटाचे ऍडमिनिस्ट्रेशन जे आसा न्हू हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता तुमी आमचे गोंयकारांचे किंवा भायले लोक जे येतात न्हू तेंची कायद्या अंतर्गत तुमी काम करून दियात लोकांक सोंपोव नाका तुमी कित्याक लागून हे 5 वर्साचे एमएलए हे तुमकां आमी निवडून दिले आसता डेव्हलपमेंट करपाक लोकांची फायली अडोवपाक ना जर एमएलए तुमची फायली जर अडयता आणि जर तुमकां कोण त्रास करता जाल्यार अवश्य आमी गोंयकार जे आसात आमी तुमच्या वांगडा आसतले आनी आमकां सांगात आमी डायरेक्टली तुमकां सांगतले हेजी कामां कितें लावूंक जाय खंयसून खंयचे खंयचे आसो तो मिनिस्टर आसो किंवा एमएलए आसो किंवा व्हडलो ऑफिसर आसो तेंच्यांनी कायद्या शिवाय जर कायद्या अंतर्गत जर काम जर करीना आनी तेंच्यांनी मिनिस्टरान सांगलें मी करेन ती पूर्व दिशा जर ते आमी करून दिवचे ना तर सुधीर ढवळीकर आसूं नाल्यार कोणी आसूं हांगा आमचे थोडे भाव टीसीपीचेर येयल्ले मोर्चा काडलेले आनी रातचे हांगा न्हिदलेले कित्याक लागून हांगासून कामां जायना म्हणून तेन्ना ह्या ऑफिसांसून एक हांगा 4-5 फायली गायब जाल्ले म्हणून गोंयचे चीफ मिनिस्टरान सांगलेले जेन्ना गोंयचे चीफ मिनिस्टराकूच हांव प्रश्न करता जेन्ना तुजो गव्हर्मेंट स्टाफ स्वताचोच जेन्ना रिटायर जाता आनी तोच फायली म्हापसा टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगान ऑफिसान तो सुशेगाद बसता आनी आपल्या ऑफिसांसून फायली काडटा आनी सगळ्या तोच स्वताहून हाताळता जेन्ना आमी तेन्ना विचारले तेन्ना तो म्हाका कितें विचारता तुका अशें व्हिडिओग्राफी काडपाक तुका परमिशन आसा का म्हणून ताका हांवें कितें तें सांगलें त्या दिसा ताका लागून गोंयचे चीफ मिनिस्टर विचारता हे जेन्ना ऑफिसांत जेन्ना आमचे कोण गोंयचे सगळे भाव एकठांय जाले रातचे थंय रावले म्हाका तरी दिसता गव्हर्मेंट स्टाफ जो आसा हो स्वताहून आमचेच भाव ते हांव तांकां वायट म्हणिना गव्हर्मेंट स्टाफ हे गोंयच्या लोकांक लागून आसा हांव तुमकां इतलें सांगूंक करता गोंयचे जनतेक की हे जे एमएलए निवडून दिता ते 5 वर्सांक निवडून दिल्या उपरांत ते मिनिस्टर जाता मिनिस्टर जाल्या उपरांत कोण तरी चीफ मिनिस्टर जाता आता तुमच्या घराकडे जेन्ना येतले तेन्ना हांव तुमकां पांया पडोवन रिक्वेस्ट करता हे जे मनीस फाटल्या दिसांनी 56 गांव 56 विलेजीस अर्बनायझेशन जे करता म्हणून सांगलेले न्ही ते लक्षांत धरा तुमकां गोंय जर वाचोवपाचें जर आसा आयच्यान तुमी एक कानाक असो चिमटो काडात की हे बीजेपीचे सरकार 2027 जेन्ना परत येवपाचो प्रयत्न करतलो हे विकते एमएलए घेताय तुमकां खबर आसा आनी खंयच्या परिस्थितीन हे सरकार हे करतले आनी गोवा हे 56 गांव जे 56 इंच छाती म्हणटालो नरेंद्र मोदीजी 56 असे तुझ्या सारखे पळणारे म्हणणारे भीमा कोरेगावचे मनशांनी तुमकां दाखवून दिलेले दिसते आणि 56 गाव आमचे वेचून काढलेले भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आम्ही भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक आयज सांगूंक सोदता तो 56 जो फिगर जो काढलेलो आसा न्हू गोंयकार आमचे तुमकां ह्या 2027 जे पणजी शहर जे आसा न्हू तुमी हे अर्बनायझेशन जे जाल्लेले आसा न्हू म्हाका कदाचित हांगा झाडां लावपाची मुख्यमंत्र्याक गरज आसा कित्याक लागून आमचे ज्यो विलेजी आसा आमची खोर परंपरा आसा आमच्या गोंयच्या जमिनीक हिस्ट्री आसा गोंयच्या गांवांक हिस्ट्री आसा हांव ताका सांगूंक करता आयज हांगा हे प्लॅटफॉर्माचेर मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक की तो कितें सांगता आमचो तो फोंड्याचो कटंबल दादा जो आसा न्ही त्या जाग्याचेर खंय तो आपूण ताका प्रोटेक्ट करतलो हांव ताका आयज सांगूंक करता तुमच्या तर्फे की ह्या एक्चुअली मिक्स करीना हो व्हिडिओ मातसो इम्पॉर्टंट आसा की हो साळा गांवाचो हो जावूय कोण मुख्यमंत्री साळा गांव जो आसा आमकां तुमकां खबर आसा साळाच्या दिसांनी थंयसर आमचे हे गडे भरता साळांच्या गांवांत थंयसर मरे जागो खूब ओपन आसा देवाचो जागो तो आमी थंय करपाक म्हणून सांगिना तूं देवाच्या गांवाक देव जो गांवांनी भोंवता मशाल घेवन तूं ताका रेस्ट्रिक्शन सांगूंक शकना ताका इतलोच जागो जाय तितलोच जागो जाय तुका जागो कितलो साखळेच्यान तूं खंय येता पणजे येता तो रस्तो आहा तो तुजो रस्तो देवाक तूं रेस्ट्रिक्शन दिवंक शकना आनी जो फोंड्याचे सगळे भावांक हांव करता मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हो कायद्या पेक्षा व्हडलो न्हू आनी देवा पेक्षा व्हडलो न्हू हांव ताका सांगूंक करता आयज तूं खंयच्या देवाक पयला ते आमकां सांग आमी तुका सांगता आमी राखणदार जे गोंयचे आसा तांकां आमी पयल्यात ते आमकां जाणटात आमी तांकां जाणटात आमी जाणात ते कितें राखणदार ते राखणदाराचे हांव फोंडेकारांक सांगूंक करता सुदीन ढवळीकर हो तुमकां मिसलीड करता 56 गांव जे आसा न्हू ताका 56 इंचाचे गोंयच्या लोकांनी हे 56 इंचाचे आमचे गोंयचे सगळे लोकांची बॉडी आसा त्या लोकांनी हे सरकाराक दाखोवन दिवंक जाय की बीजेपीच्या सरकाराक आमकां ताबडतोब घरांत हाडपाक जाय आनी तेंची तुमी आतां भातां आयकूं नाकात कित्याक लागून हे जमिनी 2027 परत निवडून दिले हे लुटतले आनी खातले आनी गोंयकारांक फळांक घालतले मागीर आमचे आयकचे ना देव बरें